ॲडमिनिस्ट्रेटिव्ह स्टाफांतले डेप्युटी कलेक्टर पासून मामलेदार आणि रेस्ट ऑल डेप्युटी कलेक्टर मामलेदारांचो सगळो स्टाफ पासून आमचे PC लेवल आणि ट्राफिक लेवलांतले प्रत्येकाची ड्युटी अलॉंग विथ द मेडिकल ऑफिसर ऑफ द मयम PNC प्रत्येकाची ड्युटी टायम हो प्रत्येकाक घालून दिल्लो आसा. हांवें वेगळो सांगपाचो गरज ना. पुरू जाल्ल्या इन्सिडंटाच्या उपरांत आमकां घेवपाक जाय तेच्या पेक्षा चड प्रिकॉशन्स आमी ह्या वर्सा घेतल्या आणि म्हाका दिसता आमची सगळ्यांची म्हणजे सगळ्यांची ही जबाबदारी आसा आणि सगळ्यांची जबाबदारी असल्या कारणान थंयसरूच तो एखादो लोकेशन हाडलो किंवा एखाद्या लोकेशनाचेर कितें इन्सिडंट जालो आमी फुडें वचून लोकांक मदत करपाचें काम हें आमी सगळ्या जाणांनी करचें पडटलें. म्हणून तें पुलिशेचें काम तें कलेक्टराचें काम किंवा तें फायराचें काम ना किंवा तें दोतोराचें काम न्हू. कितेंय जरी इन्सिडंट जालो दॅट इज अवर ड्युटी. लोकांचो खंयसरूच म्हणजे हांव तर म्हणटा की लोकांक कसल्याच पद्दतीचो इजा जावंक जायना हें आमी सगळ्या जाणी पळोवचो पडटलो. एखादो पडलो एखादो उखलतो कोण धुकलता आसत आनी कोण जर मस्ती करता आसत जाल्यार ताका व्हरून भायर काडपाचें काम तितकेंच आमी करचें पडटलें इन्क्लुडींग दोड. म्हाजें तर स्पश्ट म्हणणें आसा. कारण बरेचशे फावटी हातून आमी ताका हात लावंक जायना तें दादागिरी करता हितून चलचें ना. म्हाजें स्पश्ट म्हणणें आसा. देवी लयराईच करूनच सांगता आमकां कोणाची थंयसर आमकां जिवाची पयली काळजी घेवपाक जाय. ताज्या खातीर आमकां कोणायकूय जरी कोणूय अशा पद्दतीन मस्ती करता आसतना दिसतो आसत जाल्यार ताका गर्देंतल्यान पयली सायडीक काडप हें सगळ्यांचें आमचें पयलीं काम आसा. जाल्यार ताका पुलीस कटोवंक न्ही. आत्तां जशें सांगलां आपल्या कडेन एकट्या कडेन जायना वी कॅन कम्युनिकेट वीथ अदर्स. म्हणजे बाकीचो जो आहा ताका रोखडें कम्युनिकेट करून ताका सायडीक काडप इट इज अ होल रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द ॲडमिनिस्ट्रेटीव सगळ्या स्टाफाची आसा. परत अशा पद्दतीचो इन्सिडंट्स हांगा केन्नाच जावचो न्ही ही खबरदारी आमी सगळ्या लेवलाचेर म्हाका खबर आहा आमचो डेप्युटी कलेक्टर आनी PI डेप्युटी कलेक्टर बिचोले PI बिचोले आनी PI बिचोले स्पेशली फाटले गेले कंटिन्युअसली कितले दीस आमी ज्या जाग्यार रोड वायडनींग करपाक जाय ते रोड वायडनींग केल्या. अशे सगळे स्टाफ हे दिल्ल्या ड्युटीचेर लोकांची काळजी घेवपाक हे सगळे जाण त्या त्या जाग्याचेर हजर आसतले. आनी हांव इतलेंच सांगता आसतना हांव लोकां कडेन लोकांनी सहकार्य करचें हें लोकां कडेन मागता आनी बारीक सारीक सुद्दां कशाच पद्दतीचो इन्सिडंट जावचो न्ही. आयचें सक्सेसफूल मॉक ड्रील आमच्या सगळ्या स्टाफांनी करून पळयला. उरलेल्या जाग्यारूय बी जे एक्झीट रोड आमी दाखयल्या ज्या ज्या जाग्याचेर आनी नॉर्म्स प्रत्येकान फॉलो करचे. कारण अपील करपा खातीर कंटिन्युअसली CCTV कॅमेरा आनी लावड स्पिकर्स आनी बाकीचे सगळी कडेन लायल्या. ताजेर सगळ्या जाणांक अपील करता ते तांच्यांनी पालन करचें लोकांनी आनी तें करीत जाल्यार म्हाका दिसता खंयसरूच हे गर्दी जावची ना. आनी इन फ्युचर म्हणजे आमी म्हणटा की फाटले फावटीचो इन्सिडंट जर सोड बारीक सारीक सुद्दां कसलोच इन्सिडंट जावचो ना हाची खबरदारी ॲडमिनिस्ट्रेटीव स्टाफाच्या वतीन पुराय एज अ मुख्यमंत्री ह्या नात्यान आमचो आमदारय कंटिन्युअसली जाले फाटले 10-15 दीस प्रत्येक फावटी घेवन हांगासर प्रत्येक खबरदारी घेत आसा. ताची लोकांच्या सहकार्याची अपेक्षा आसा. देवी लयराईच्या दर्शनाक येवचें बट सगळ्या जाणांनी प्रिकॉशन्स घेवचे ही हांव लोकां कडेन मागता. The voice for Coin.